Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 या इतरच्या या बागी दिसा देवान आमचे नाव काण ताका आराधन करचे खातीर वा ताका उलो मारचे खातीर ताणे आमकां आपण दिला. जरमाया मोत मुरमुर म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो आनी तुका कळीत ना ते वर्ते कुठं हांव तुका सांगतलो. देवाक उलो मारतना थोडी सतां आमच्या जिवितान देव उगडापें करता. देवाक उलो मारतना देव आमचे पाताक उगडापें करता. देवाक उलो मारतना सबारितीची पिडा आमच्या जिवितांत नपयसता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. त्या देखून या आयताराच्या बागी दिसा म्हणजे हप्त्याच्या या पहिल्या दिसा देवाक आराधन करूंक वा आदल्या हप्त्यांत देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सगळ्या उपकाराक अर्घां दिवंक आनी येवच्या हप्त्याच्या त्या 100 दिसांनी देवाचे आशीर्वाद आमी पळोवचे खातीर वा देवान 100 दिसांक आमचे लागीं उलोवचे खातीर ताणें आमचें नांव काण हांगासर आपण दिलां. देखून आमकां आमी ताच्या अधीन करया आनी आमी मागणी करया. बापा जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी तुज्या पांयांत लायल्या कित्याक तूं आमचो बापाय आनी आमी तुजी भुरगीं. तुका उलो मारूंक तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक तुजें उतार आयकूंक आनी तुज्या उतरांत आशिल्लीं आशिर्वादां जोड घेवच्या खातीर ह्या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा तुज्या पांयांत आमी आयल्या. बापा जेजूच्या नांवान हो दीस आशिर्वादी जावंक दी. जेजूच्या नांवान फाटल्या 100 दिसांनी तुवें केल्या हर एका उपकारा खातीर आमी अर्घां दिता आसतना मुखल्या 100 दिसांची हर एक आशिर्वाद आमी जोडच्या खातीर आयच्या दिसा आमचें समर्पण तुज्या अधीन करता. आमच्या कुटुंबांक तुज्या अधीन करता. आमच्या बायल भुरग्यांक आमच्या मिसामांक तुवें आमकां दिल्या कामांक वावरांक आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांक शेजाऱ्यांक पिडेस्तांक तुज्या अधीन करता. बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुका उलो मारतना तुका आराधन करतना तुजी स्तुती करतना जे कितें तुजे कडेन आसा तें आमचें जावं दे आनी कितें सकट आराधन करतना आमकां तूं दिताय तें आमच्या कुटुंबांतय प्रगट जावं दे. आमच्या वाड्यांतय प्रगट जावं दे. आमच्या विरगतींतय प्रगट जावं दे. सगळ्या गांवांत प्रगट जावं दे. आमच्या शेजारांतय प्रगट जावं दे. अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दे. आमेन. Amen. हालेलुया. Hallelujah. त्या अब्रामाच्या इसाकाच्या आणि जाकोबाच्या त्या देवाक गीत गावन आमी म्हणया. अब्रामाच्या देवा तुका आराधन, इसाकाच्या देवा तुका आराधन, जाकोबाच्या देवा तुका आराधन म्हणटा आसतना अब्रामाक दिल्लें आशिर्वादां, इसाकाक दिलें रक्षण आनी जाकोबाक दिल्लें इस्रायल म्हणलें तें नांव आमचे कणकण घेया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah.
सोडा तुझे शिवाय आशेना किते मर्दन मुझा तुझो सोडा तुझे शिवाय आशेना किते दर्या सो सागर तू दर्या सो सागर तू दर्या सो सागर तू दर्या सो सागर तू जीव मुझे तय आस्था पर्यंत करता हांव आराधन जीव मुझे तय आस्था पर्यंत करता हांव आराधन याकोबाचे देवा इसाकाचे देवा अब्राहमाचे देवा तुका आराधन म्हणटना अब्राहमाचेर आशिल्लें आशिर्वादां इसाकाक दिल्लें रक्षण आनी याकोबाक दिल्लें इस्रायल म्हणलें नांव तें आमचें जावं दी हालेलुया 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 आनी एक गीत गावन देवाक आमी महिमा दिवया तुका आराधन पंचबारा रे संजे वेळा रे बापा तुका आराधन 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 स्तुती आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन स्तुती आराधन आराधन पंचबारा रे संजे वेळा रे बापा तुका आराधन पंचबारा रे सांजे वेळा रे बापा तुका आराधन पक्का बरी तुका आराधन उदका जरी तुका आराधन पक्का बरी तुका आराधन उदका जरी तुका आराधन योदा कोळ्याच्या शिवा आराधन सर्वंतर तुका आराधन योदा कोळ्याच्या शिवा आराधन सर्वंतर तुका आराधन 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 स्तुती आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन स्तुती आराधन आराधन पंचबारा रे संजे वेळा रे बापा तुका आराधन पंचबारा रे संजे
आराधन देवा बापा तुका आराधन देवा पुत्र तुका आराधन पवित्रात्मा तुका आराधन एक देवा तुका आराधन पवित्रात्मा तुका आराधन एक देवा तुका आराधन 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 स्तुति आराधन आराधन हालेलुया आराधन स्तुति आराधन आराधन पंचवारे संजय वेला रे बापा तुका आराधन पंचवारे संजय वेला रे बापा तुका आराधन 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 स्तुति आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन स्तुति आराधन आराधन पंचवारे संजय वेला रे बापा तुका आराधन पंचवारे संजय वेला रे बापा तुका आराधन परमन देवा तुका आराधन सर सकते वोता तुका आराधन परमन देवा तुका आराधन सर सकते वोता तुका आराधन सर्वेश्वरा तुका आराधन यहोवा देवा तुका आराधन सर सकते वोता तुका आराधन यहोवा देवा तुका आराधन तू सकते बंदे कोण तुका आमी आराधन करूंक आयल्या तुका साध्य म्हणलें की तेंच ना देखून तुका आमी आराधन करूंक आयल्या तूं आमकां रचलाय आनी तूं आमकां पोसताय तूं आमकां सांबाळताय हर एका घडींतल्यान आमच्या जिवितांत वाट तूं जावन आसाय देखून आमी तुका आराधन करूंक आयल्या हालेलुया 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 बेश्टेच आमी तुका आराधन करूंक येवना कित्याक तूं आमकां रचलाय आमच्या नाकाच्या फुडान स्वास फुंकलाय आमकां जीव दिलाय आवयच्या गर्भांत जावन ही घडी पर्यंत हर एका वायटांतलें विघ्नांतलें राखोंक तुमचो कारण जावन आसा जेजूच्या नांवान आमची पातकां बक्षिलाय शिरा पुसून काडलाय आमकां पवित्र केलाय आमची कूड देवाचें मंदीर म्हूण तुवें डिक्लेअर केलाय देखून आमी तुका अर्घ्य दिता हालेलुया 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 असे देवाक आनी एक गीत गावन आमी महिमा दिवया आराधन हालेलुया आराधन स्तुति आराधन हालेलुया देवा तुमच्या आराधन रायाच्या राया तुका आराधन धन्याच्या धन्या तुका आराधन रायाच्या राया तुका आराधन धन्याच्या धन्या तुका आराधन आराधन स्तुति आराधन हालेलुया देवा तुमच्या आराधन आराधन स्तुति आराधन हालेलुया देवा तुमच्या आराधन मौनच देवा तुका आराधन महिमेच्या राया तुका आराधन मौनच देवा तुका आराधन महिमेच्या राया तुका आराधन एक देवा तुका आराधन तुझेक पात्र झालं आराधन एक देवा तुका आराधन तुझेक पात्र झालं आराधन आराधन स्तुति आराधन हालेलुया देवा तुमच्या आराधन आराधन स्तुति आराधन हालेलुया देवा तुमच्या आराधन सस्तिक देवा तुका आराधन
राखोंडार सौम्या तुका आराधने सैनिक देव तुका आराधने राखोंडार सौम्या तुका आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने सैनिक देव तुका आराधने राखोंडार सौम्या तुका आराधने सैनिक देव तुका आराधने राखोंडार सौम्या तुका आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने पवित्र देवा तुका आराधने भक्ताच्या मोगा तुका आराधने पवित्र देवा तुका आराधने भक्ताच्या मोगा तुका आराधने रायांच्या राया तुका आराधने धनियांच्या धनिया तुका आराधने मौन देवा तुका आराधने महिमेच्या राया तुका आराधने दयेक देवा तुका आराधने स्तुतीक पात्र झाल्याक आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने सस्निक देवतो परमोन्नत देवतो रायांचो रायतो हरी एका घडीत आमकां सांभाळसो देवतो हालेलुया हालेलुया एक गीत गाव तुझे आराधन करता सर्गी सोरा
महिमेचो राय तुंच सदांच हांव तुजें आराधन करता कित्याक हांव आसा जाल्यार तुज्या महिमे भरीत जिवीत पुनर्जीवनपण दिल्ल्या वरवीं आज तुजी महिमा म्हजे थंय आसा देखून हांव रास करता आसा हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवाचे उद्धार आमी आयकुचे खातीर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागता पवित्र आत्म्याने येणेदोबा इतलो वेळ तुका आमी आराधन केले स्तुती केले देवाचे उतार आयकोवच्या खातीर पवित्र आत्म्या तुजो आदार आमी मागलो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तूं देवन ये आनी तुजीं उतरां परगट कर तुज्या उतराची सकत परगट कर तुज्या उतराची महिमा परगट कर आमी मागता हांव जेजूच्या नांवान आमेन Amen. तर देवाचे उतर आयकोवच्या खातीर आमी सगळीं बसया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतलो वेळ देवाक आमी आराधन केलें वा देवाची स्तुती आमी केलें आतां ताजें उतार आयकोवच्या खातीर एक घडी भर आमचे दोळे धांकया आनी मागणें करून पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजो बसयल्लो पवित्र आत्मो आमी मागता पवित्र आत्म्या देवाचे उतार परगट करूंक तूं म्हजो मजतदार जावन आसाय तुजी मजत हांव मागतां म्हज्या उणेपणांत म्हज्या अस्कतकायेंत हांव तुका उलो मारतां देवाचो संदेश देवाचे कशा प्रकार परगट करूंक आनी आयकतल्यांचे कुड्डे जाल्ले दोळे ओपन करून सतत येवंक सतत रावूंक सता खातीर समर्पण करूंक तुजी कृपा दी हर एक उलोवचे उतार सर्गीचो संदेश जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावचो संदेश जावं दी हर एकल्यांक बक्षुचो संदेश जावं दी हर एकल्यांचो मोग करचो संदेश जावं दी म्हूण मागता बापा तुजे एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयचो हो संदेश जावन आसा दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली दया दाखयतात ती कितली बागी दया मेळटली मातेवाच्या आमी वाचून घेवया मातेवाच्या वांजेलांत 5वें अध्याय दोंगरा वयलो प्रसंग 5वें अध्याय तावन 1 तावन 11 म्हणसर वाचून घेवया लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसून आसतना ताचे शिश्य ताचे सरशीन आयले तो ताचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो आपूण दुर्बळे म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी सर्गीचेर आसताचें रुदान करता ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो सदी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातलें ताचें दायज देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी ताण येतात ती कितली बागी ती ददोशी जातली दया दाखयता ती कितली बागी ताका दया मेळटली नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो समाधान हाडूंक आवरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले निती पसोत दगदणे भोगतात ती कितली बागी सर्गीचेर आसताचें म्हजे पसोत
तुमकां अकमान ससूंक दगदणी बगूंक आनी सर तरांची घडपांक तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळ्ळां जाल्यार तुमी कितले बागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गींच्या राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी ताणें तशेंच दग दिल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 5व्या अध्यायांत 1 ते 11वी वळ पर्यंत आमी देवाचें उतर आयकलें. जेजूचें उतर आमी आयकलीं. तांतलें एक उतर आज आमी नियाळ करया. दया दाखयतात तीं कितलीं बागी तांकां दया मेळटली. दया दाखयतात तीं कितलीं बागी तांकां दया मेळटली. हांव जर पेल्याक दया दाखयता, म्हाकाय देव दया दाखयता. त्या देखून हांवें देवा लागीं मागत जाय, देवा हर एकल्यांक दया दाखोवचें तसलें एक काळीस म्हाका दी. अशें तुजी दया म्हज्या जिवितांत हांवें आपणायशी कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर हांव म्हज्या पेल्याक दया दाखयता, त्या दळा देवाचें उतर सांगता, जेजू म्हणटा दया दाखयता तीं कितलीं बागी तांकां दया मेळटली. हें उतर म्हाका बारीक टच जालें आनी देवा कडेन हांवें मागलें, देवा पेल्याक दया दाखोवचें तसलें एक काळीज म्हज्या थंय तूं रचून दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या संवसारांत आमी आजकाल पळयता, दया दाखोवचें म्हळ्यार लाभा खातीर मात्र न्ही. एका मनशा थंय म्हाका लाभ आसा, हांवें दया दाखयल्यार म्हाका ताजे तावन कितेंय पाटी मेळत म्हूण न्ही, पूण म्हाका ब्लेसिंग देवा तावन येस. हालेलुया. म्हाका हर एक ब्लेसिंग मनशा तावन न्ही, तें देवा तावन येस. मनशा तावन येवचें तें ब्लेसिंग, ह्या मनशा तावन येवची होगळीक ती शाश्वत रावोंक साध्य ना. पूण देवा तावन येवची ती होगळीक, ह्या देवा तावन येवचें तें आशिर्वाद तें शाश्वत रावोंक शकता. आमेन. हालेलुया. ते देखून दया दाखयतात तीं कितलीं बागी तांकां दया मेळटली. ते देखून हांवें देवा लागीं मागत जाय, देवा हर एकल्यांक दया दाखोवचें एक काळीज तूं म्हाका रचून दी. तें सुलभाचें काम न्ही. हर एकल्यांक आमचो मोग करतल्यांक आमी दया दाखयता, आमच्या मोगाच्या मनशाक आमी दया दाखयता, पूण आमच्या दुस्मानांकी आमी दया दाखय जाय, वा आमकां वायट सांगिल्ल्यांकी आमी दया दाखय जाय. कोणें आमकां शिराप घाला जाल्यारय ताका आमी दया दाखय जाय. म्हळ्यार हर एका घडीत आमी दाखय दाखयता. आतां आमच्या आपाच्या मागण्यान आमी पळोवचें जाल्यार जशें आमच्या सुकुल्ल्यांक आमी बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस. म्हळ्यार आमी पेल्याक बक्षिल्यार देव आमकां बक्षिता. आमी आमच्या आपाच्या मागण्यांत मागणें करता, देवा पेल्याक हांव बक्षिता जाल्यार मात्र म्हजी पातकां बक्षी, वा पेल्याक हांव दया दाखयता जाल्यार मात्र म्हाका तूं दया दाखय म्हूण हांव देवाक सांगता. हांगा देवाचें उतर तशेंच सांगता, दया दाखयता तीं कितलीं बागी तांकां दया मेळटली. जर तर हांव पेल्याक दया दाखयता, तो म्हजो दुस्मान जावंकी पुरो, म्हाका वायट केल्लो मनीस जावंकी पुरो, या म्हाका शिराप घाल्लो मनीस जावंकी पुरो, या हांवें ताका उपकार करन म्हाका अनुपकारपण दाखयलो मनीस जावंकी पुरो, पूण म्हजें काम दया दाखोवचें. हालेलुया. हालेलुया. कसलेंय जजमेंट करिनासतना
हांवें दया दाखोवचें. हे उतारा बळे दया दाखयतात ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. व्हडलें हांवें मागणें करीचें म्हणना, व्हडली लांब मागणी हांवें करीचें म्हणना. जर तर हांव देवाच्या उतराक अधीन जाता, हांव कितें अधीन जाता बळे तेंच म्हाका मेळचें ब्लेसिंग जावन आसा. हालेलुया. अब्राहमान देवाच्या उतराक तो अधीन जालो. देवान कितें सांगलें त्या प्रकार तो संपूर्ण रितीन ताच्या कुटुंबांत न्हू बापायच्या मलगड्यांत न्हू तो मेकळो जालो. आनी देवान सांगलेल्या ताळ्याक ताणें कान दिलो. आनी देवान ताका सांगलें तूं आशिर्वादी जातलें. कोणाक तूं आशिर्वाद दिताय तो आशिर्वादी जातलो म्हूण. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी तुज्या मुखांतर हांव एक व्हडलें जनांग करतलो म्हणलें देवान. तो विधेय जालो. हालेलुया. देवाच्या उतराक ताणें कल्तीमान घालें. हालेलुया. देवाच्या उतरांतय ताणें तो देवाच्या उतराच्या मोगार पडलो. विधेय जाल्ले वरवीं देवान ताकाचेर दया दाखयली. हालेलुया. हालेलुया. दया म्हळ्यार देवाच्या उतराक तो अधीन जालो. म्हणजे उतराक तुमी कल जावन चलचे जाल्यार म्हणजे करेशीच जातल्यात सत तुमी जाणात सत तुका सुटका मेळटलें. तुमी म्हजे थंय एक कोटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एक कोटान रावतलो. म्हजी उतरां तुमचे थंय एक कोटान रावती जाल्यार कितेंय मागलें तुका मेळटलें. आतां देवाचें उतर सांगता, जेजू म्हणटा दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. ह्या उतरांत हांव एक कोटलां जाल्यार जेजू म्हणटा तुमी म्हजे थंय एक कोटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एक कोटान रावतलो. म्हजी उतरां तुमचे थंय एक कोटान रावती जाल्यार कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दितलो. हांगा देवाचें उतर सांगता, जेजू म्हणटा दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. हालेलुया. हालेलुया. हांवें दया दाखयल्यार हालेलुया. हांवें पेल्याचेर काकूळट दाखयल्यार देव म्हजेर काकूळट दाखयता. हालेलुया. हालेलुया. पेल्याचेर हांव बिरमोत पावल्यार ह्या बिरमोतीचें काळीज म्हजे थंय उद येयल्यार ह्या पेल्याचो मोग करचें काळीज म्हजे थंय उद येयल्यार देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक शकता. हालेलुया. एक उतर आमी पळया किर्तनाच्या बुकांत 18व्या अध्यायांत 25वें वाक्यांत एक उतर अशें, विश्वासांक तूं विश्वासी, निर्दोशांक तूं निर्दोशी. विश्वासांक तूं विश्वासी, निर्दोशांक तूं निर्दोशी. जर तर तूं देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरन वा देवान सांगलेल्या उतरा खालती मान घालन तूं चलशी जाल्यार तुवें विश्वास दवरलाय पळय देव तुज्या जिवितांत तुजेर विश्वास दवरता. हालेलुया. हांव म्हणटा पळय विश्वासांक तूं विश्वासी, निर्दोशांक तूं निर्दोशी. जर तर तूं देवाच्या उतराक विश्वासी रावलाय तुजो विश्वासच वा तुजो भावार्थच तुका राखता. हालेलुया. त्या देखून आमची चड इश्टागत देवाच्या उतराचेर वा देवाच्या बसवण्याचेर पात्येणी दवरन कोण आसात पळय ताची इश्टागत आमी चड करीत. हालेलुया. हालेलुया. संत पाऊल हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत 4 अध्यायांत 6 वाक्य अशें सांगता. 16 वाक्य, हांवें चड जावन कोणाची इश्टागत केल्यार हांव ब्लेस जाता गी म्हूण. कोणाची हांवें चड इश्टागत करी जाय.
जेजू म्हणटा तुम्ही मुजे थंय एक कोटान रावा ते हांव तुमचे थंय एक कोटान रावतलो म्हजी उतरां तुमचे थंय एक कोटान रावतली जाल्यार कितें मागलें दितलो. ते देखून चड हांव देवाचें उतार आशिल्ल्या व्यक्ती थंय एक कोटोन आसा जाल्यार हालेलुया खंयच्या बोवार्थान तो जीक जोडला गे त्याच बोवार्थान म्हाकाय हांवूय जीक जोडूंक शकता. हालेलुया. हेब्रेयकांना पत्र 4 अध्याय 16 वाक्यांत पळोवया. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसण लागीं सरया. चड करून आमी कोणाक कितेंय गरजे आकांताच्या वेळार खंय खंय धांवच्या बदलाक कोणा थंय देवाचें उतार आसा पळय ताचे थंय आमी गेल्यार वा देवा लागीं आमी गेल्यार वा देवाचें उतार आशिल्ल्या जाग्याक हांवें गेल्यार आमकां बळ मेळटा आनी आमकां धैर्य मेळटा. पळय हांगा सांगता 16व्या वाक्यांत तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसन लागीं सरया. देवाचें उतार कोणा कडेन आसा पळय हालेलुया चड करून देवाच्या दयेक कोण वळख जावन आसा पळय वा संपूर्ण रितीन ताचो विश्वासच देवाच्या उतराचेर दवरून आसा पळय ताजी इश्टागत हांवें चड करीत. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. ताका म्हणटा पळय दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. ह्या संवसारांत आमी पळयता कोणा कडेन देवाचें उतार आसा वा कोणा थंय चड देवाची दया आसा वा देवाचें काळीज आसा तो मात्र हर एका कडेन तांणी हर एकल्याक दया दाखोवंक शकता. हालेलुया. म्हणणेच्या बुकांत एक उतर आमी पळोवया 19 अध्यायांत 17 वाक्यांत. 19 अध्यायांत 17 वाक्यांत एक उतर पळोवया. जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पराचें बऱ्या करण्याचें प्रतिफळ दिता. म्हणटा पळय जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पर ताचें बरें करण्याचें प्रतिफळ दिता. एका दुबळ्याक हांव दया दाखयता जाल्यार ताचे तावन म्हाका प्रतिफळ मेळटा म्हणून हांवें दया दाखोवची न्हय. म्हजें प्रतिफळ म्हजो देव म्हाका दिता म्हणून हांवें दया दाखयची. हालेलुया हालेलुया. एकलो टायट सोप येवन म्हजे लागीं येता आनी म्हणटा तो म्हाका सांगता कितें म्हाका एक 10 रुपया दी च्या पिवंक म्हूण. तेन्ना हांव कितें ताका सांगता टायट जावन आयल्या आतां हांवें तुका 10 रुपया दिले ती 100 रुपया हांव तुका दिना. पूण जजमेंट करचें काम म्हजें न्हय. कोणाची दया दाखयतना हांवें कोणाची जजमेंट करचें न्हय. जजमेंट करिनासतना हांवें दया दाखयची. हालेलुया. तो म्हजे लागीं विचारता कितें टायट जाला ताका सोलोवंक निट्ट ना म्हजे लागीं तो आयला 100 रुपयांक पयशे दी म्हूण तो विचारिना. तो विचारता च्या पिवंक म्हाका 10 रुपया दी म्हूण. तेन्ना हांवें ताची जजमेंट करचें न्हय. तो कितें विचारता पळय ताणें विचारल्या त्या उतराक हांवें दया दाखोवची. आमेन. हालेलुया. हांगा सांगता पळय जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता. कोणी तो जावं दी. जर तर हांव दया दाखयता म्हजे लागीं विचारतल्याक हांव दया दाखयता तो फोट मारता की सत सांगता की जजमेंट काम करचें म्हजें काम न्हय.
दया दाखयता आसतना बिलकुल हांवें कोणाची जजमेंट करूं नजो. एक सेवकाच्या संदेशांत हांवें आयकलें, एकलो हट्टगट्ट दादलो मनीस भीक मागता गे. आनी चिंतलें गे वो कित्याक भीक मागता, इतलो बरो हट्टकट्टो आसा, म्हाका भीक दिवचें न्ही म्हूण तेज्या काळजांत ताणें चिंतलें गे. ताणें जजमेंट केली, हो बरो आसा, काल्याक ताका दिवचें, ताका काम करूंक जायना गे पूण एक चिंता पायलें हाका. जजमेंट केलें हाणें. पूण जाल्यार बरें सोबीत वस्तूर गेलां, बरो पळोवंक अप टू डेट आसा, पूण मागता तो. त्या सेवकान जजमेंट काळजांत केलें, तोंडांत उसारूं ना, चिंतलें ताणें काळजांत, जाल्यार ताका एक 100 रुपया काण दिवन तो कालें करता पळय म्हूण ताच्या फाटल्यान गेलो. तो 100 रुपया काडून अंगडी गेलो. अंगडींत 100 रुपयाचें खाण ताणें काण गेलें, बिस्किटां ताणें काण गेलें. आनी पयशे रुका मुळांत ताजी बायल ताजी भुरगीं थंय आसलीं. थंय वचोन ताणें तें बिस्कीट ताणें ते भुरग्यांक दिलें, ताणें खालें, ताजी भूक थांबयली. मागीर ताजे कडेन विचारलें हांवें अशें कित्याक जालें म्हणून. तो म्हणटा म्हजी पर्स मारली, म्हजी पॉकेट मारली, आतां म्हजे कडेन पयशे नात, म्हजी भुरगीं म्हजी बायल भुके नात, त्या देखून हांवें तुजे कडेन भीक मागली. प्रेज गॉड, हालेलुया. हाणें काळजांत जजमेंट केली जाल्यार ताणें त्या मागिल्ल्याक ताणें दया दाखयली. हालेलुया. आनी दया दाखयली आनी तो ताका फॉलो करून गेलो. फॉलो करतना ताजी परिस्थिती ताणें सांगली. ते दळाका कन्विन्स जालें आमी केदाळय कोणाची जजमेंट करची न्ही. मनशाची परिस्थिती केदाळा खंयच्या घडये कितें जाता म्हूण सांगूंक जायना. फाल्यां सकाळीं आमी बरें करना साव खंयच्या एका प्रदेशाक वेता, खंयसर म्हणे आमचें पीक पॉकेट जायत, वस्तुरांनी बरें आसता, गळ्यांत चेनी आसता, पुरय आसता, पूण बॉल्स पॉकेट मारल्या, कालें खावंक पयशे ना, तें कारें करचें. भूक लागल्या, कुटुंब आसा, बायल आसा, सांग कालें करचें. ल्हान भुरगीं आसात, तांकां समजना, मागाचें पडटा. त्या दाळा तो कितें मागता पळय, हांवें जजमेंट करनासतना ताका दिवचें. हालेलुया. ताची परिस्थिती ताका पळोवन हांवें दिवची न्ही. निजाकी ताची परिस्थिती भितरल्यान बारी वायट आसा, ताच्या जिवितांत अशें जालां, त्या देखून तो त्या स्टेजीचेर त्या परिस्थितीर तो मागता आनी हांव ताजें जजमेंट करतां. हालेलुया. त्या देखून देवाचें उतर सांगता, पेल्याची झडती करिनाका, तुजी झडती जावची ना. आनी खंयच्या रितीन तूं हेरांची झडती करताय त्याच प्रकार तुजी झडती जातली. हालेलुया. केदाळय एक मनीस एका परिस्थितींत पडुल्ल्या वेळार ताजी आमी झडती करची न्हय. जर तो ताजी परिस्थिती आमकां कळिल्ल्या वेळार आमी वचोन ताका दया दाखयचें. नाजाल्यार तो आमचे कडेन दया विचारी जाल्यार आमी ताका दया दिवचें. तो पाटीन दीत गी, पाटी मेळ्ळ्यात गी, तें म्हूण खंयचेय चिंती नासतना हांवें करीचें. म्हाका येवचें प्रतिबळ देवातान येता. बायबल सांगता, जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पर ताच्या बऱ्या करण्याचें प्रतिफळ दिता. हालेलुया. त्या मनशातान म्हाका बरेंपण मेळना जाल्यार नो प्रॉब्लेम.
केदाळाय सोशल वर्क करतल्यांक बोरी कामां करतल्यांक पेल्याचें बोरें चिंतल्यांक पेल्या खातीर कांय मिणी करया म्हूण आशेतल्यांक फाटीं बोरें तांकां केदींच मेळना. हालेलुया. आनी बोरें मेळटा म्हूण हांवें चिंतून केल्यार कोण पळय चड बोरीं कामां करता तांकां हार्ट अटॅक जावचे चड. हालेलुया. तांची BP शुगर चड जावची चड. केन्ना हांवें चिंतल्या वेळार इतलें बरें कर न्ही, इतलें ताका उपकार कर न्ही, ताजे तोंड म्हाका कांय मेळोना न्ही गे, तो एक ताणें थँक्स सयत म्हणून न्ही गे म्हूण इल्लें चिंता पळय मनशा सैमात आमचे सहज जावन आसा. पूण जाय की दया दाखयतल्यान, बोरी कामां करतल्यान, सोशल वर्क करतल्यान, पेल्या खातीर पेल्याचो हुस्को आशिल्ल्यान कितेंच फाटीं आशा नासतना ताणें केल्यार हांव कितें करतां तें बरें, तांचे तोंड म्हाका बरेंपण ह्या वडवीक मेळना जाल्यार ह्या वडवीक एक हांवें आशांचेंत न्ही. 1 कोरिंथियन 1:31 सांगता, वडपण उलोवंक सोदता तो सोम्या जेजू क्रिस्ताची एकल्याची मात्र उलोवं. कोणाचेच वडपण, कोणेंच म्हजी वडपण उलोवचें नाका. तो इतलो सोशल वर्कर, इतलो बरो, इतले सेवा करता, इतले आश्रमात तें हेंगा लंगा पुसता म्हूण कोणें सांगचें ही आशा म्हज्या जिवितांत हांवें दवरूंकच नजो. देवान म्हज्या जिवितांत हें मिसांव म्हाका दिलां जाल्यार, देवान म्हज्या जिवितांत पेल्याक दया दाखोवच्या खातीरच विंचलां जाल्यार, ह्या पेल्याक हेल्प करच्या खातीर देवान म्हाका विंचलां जाल्यार म्हाका हेंचो प्रतिफळ देवातावन येता म्हूण हांवें करीसय. हालेलुया. हांगा बायबल करेक्ट सांगता, मोण्णेच्या बुकांत 19 अध्यायांत 17 वाक्यांत, जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पर ताच्या बऱ्या करण्याचें प्रतिफळ दिता. हालेलुया. जर तर हांवें करचें काम बरें वा देवाक मानवता वय जाल्यार मनीस म्हाका कितेंय म्हणूंक पुरो, तें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. हांवें करच्या कामांत, हांवें करच्या सोशल वर्कांत, हांवें करच्या मिसावांत देवान म्हाका ह्या मिसावांक विंचला वय जाल्यार आनी देवान विंचून काडल्या प्रकारच तें हांव करतां जाल्यार, वा देवाचो ताळो आयकून हांव करतां जाल्यार कोणी म्हाका कितेंय म्हणटात तें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. म्हाका बरें म्हणोंकय पुरो, बरें म्हाका वायट म्हणोंकय पुरो, नो प्रॉब्लेम. पूण खंयचेंच प्रतिफळ आशा नासतना कोणी बरें म्हणून दी वायट म्हणून दी, पयलें हांवें जाणा जाय हांव कितें करतां तें बरें म्हूण. आमेन. हालेलुया. पेल्याक दया दाखोवचें काम बरें, गरजेंत आशिल्ल्या व्यक्तीक सांबाळचें बरें, आदार नातल्यांक, गरज नातल्यांक आसरो नातल्यांक आसरो दिवचें बरें. जेजू म्हणालो, हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका जेवंक दिलें, हांव थान येल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव परको आसलो तुमी म्हाका स्वागत केलो, हांव बंद्यांत आसलो, हांव हॉस्पिटलांत आसलो, तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात, येया म्हज्या राजांत सूख बघा. म्हळ्यार कितें हांव बरें करतां, हांवें करच्या बऱ्या कामांत, दया दाखोवच्या कामांत देवाक महिमा हाडटा जाल्यार मनीस म्हज्या भितांत कितेंय उलोवन दी, नो प्रॉब्लेम, म्हाका ब्लेसिंग देवातावन येता. आमेन. हालेलुया. त्या देखून हांवें एका करच्या बऱ्या कामांत देवान म्हाका ब्लेस करी जाय. एक दीस हॉटेलांत हांव च्या पिवंक गेलो. च्या पिवंक गेल्ल्या वेळार च्या पिवन जाल्ल्या उपरांत हांव गल्ल्यान देवन पयशे दिवंक वता आसतना एकलो म्हाका म्हणालो, म्हणजे वाटो बसलो, तो म्हणालो, तूं दिनाका हांव दितां, कित्याक म्हाका ब्लेसिंग जाय. हालेलुया.
पण म्हज्या भक्ताक एक कप शेळें उदक दिल्यार इनाम सुकचें ना. ताणें दया दाखयली. हालेलुया. दया दाखोवन फाल्यां सकाळीं आज हांव दिता पयशे, फाल्यां सकाळीं चायेचे तो दीत म्हणल्यार इराद्यान दिवना. हांवें ताका एक च्या कणोवन दिल्यार देव म्हाका ब्लेस करता. हांवें ताका कितेंय दिल्यार देव म्हाका ब्लेस करता म्हणल्यार इरादान दिल्ल्या वेळार सांगल्या ताणें चिंतल्या वेळार देव ताका ब्लेस करता. आमेन. हालेलुया. हांगा म्हणटा पळय, जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सरेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पराच्या बऱ्या करण्याचें प्रतिफळ दिता. आमेन. हालेलुया. पेल्याक हांवें दया दाखयल्यार तें दया दाखोवचें काम निस्वार्थपणी, मनशाच्या शाबासके खातीर न्ही, पेपरार नांव येवच्या खातीर न्ही, बोर्डार नांव घालच्या खातीर न्ही. हालेलुया. हांवें दया दाखोवची. आमेन. हालेलुया. देवाच्या भुरग्याक म्हण हांवें दया दाखयल्यार कितें तूं देवाच्या भुरग्याक दया दाखयलें पळय ताजें ब्लेसिंग देवातावन येता. प्रेज गॉड. हालेलुया. ते देखून आयकल्ल्या संदेशा खातीर एक घडीक भर आमी दिमी घालया. आनी आयकल्ल्या संदेशा विरोध येद्दोळ पर्यंत हांव जियोंक ना जाल्यार, ह्या आयकल्ल्या संदेशा विरोध हांव आसा जाल्यार देवा कडेन बक्षणे मागया आनी मागणें करया. बापा दया दाखोवचें एक काळीज तूं म्हाका दी म्हण आज आमी विचारया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो म्हजो संदेश आज आयकल्यार एकल्याक हांव तुज्या अधीन करता. ह्या संदेशाक विरोध आयकल्लें कोणी आसा जाल्यार हो संदेश रिसीव करून दी आनी ह्या संदेशा प्रकार जियोंक एक स्टेप काडूंक ती निर्धार करतीस जाल्यार अपा बापा तुजी दया तांचे घराचेर, तांच्या कुटुंबांचेर, तांच्या भुरग्या बाळांचेर रिलीज जावं दी. हालेलुया. दया दाखयतात ती कितली बाकी तांकां दया मेळटली म्हण तुवें सांगलाय न्ही. आसतना हांव हालेलुया हर एकल्याचेर दया दाखयता, म्हज्या दुस्मनांचेरय दया दाखयता म्हणलें हो संदेश आयकलो खंयचोय व्यक्ती निर्धार करीत जाल्यार आज तांच्या घरांत असलो काळोख नपयसावन दे, वायट नपयसावन दे, पिडाशिडा नपयसावन दे. कितें कुटुंबांत हालेलुया संबंध तुटला गे तो आज राजी जावं दे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरां मरे देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं.